मोगाच्या आसरटीच्या विशयकनो जेजू क्रिस्ताच्या नावान तुमकां आज बागी कुटुंबाच्या विशयान तुमकां स्वागत करता। आज आमचे मध्ये पास्टर आयवन मोंतेरो मँगलोर तावन आयला। बागी कुटुंबाच्या विशयान आनीक जायते आमकां समजून दितलो। मोगाच्या आयवन पास्टर मोंतेराक आयच्या ह्या कार्यक्रमात तुमकां स्वागत करता। हालेलुया। आज फाटल्या एपिसोडांत आमी आयकल्ल्या प्रमाणे बागी कुटुंबाच्या विशयान मस्तू जायते आमी समजून कान गेला। आज ह्या बागी कुटुंबाच्या विशयान आनीक जायते आमकां जाणवाय दिवच्या खातीर मोगाचो आयवन पास्टर आमकां मस्तू जाणवाय दितालो। ह्या विशयान मोगाच्या पास्टर आयवन मोंतेरो हांव तुमच्या कडेन विचारता। बागी कुटुंबाच्या विशयान आमी फाटल्या दिसांनी मस्तू आमी आमच्या विशयकांक आसरटीच्या विशयकांक तुमी मस्तू तराचे जाणवाय दिल्यात। आनीक ह्या बागी कुटुंबाच्या विशयान तुमकां आनीक तुमच्या वर्त्या तरान आनी मस्तू कुटुंबां बागी जमच्या खातीर तुमकां आनीक जाणवाय दिवया तुमी ह्या वेळगडये। खंडित फाटल्या सबार एपिसोडांत बागी कुटुंबाच्या विशयांत आमी जायते समजुनी देवाच्या उतरांतल्यान लोकांक आमी दिल्या। आनी हांव पातयेतां सबार कुटुंबां आत्मीक संगती विशयांत तांणी ही जाणवाय जोडल्या आनी आशिर्वाद कुटुंबां जाल्यांत म्हूण सावन हांव भरवसो दवरतां। पूण आज आमी पळयता कुटुंब म्हणलो विशय बारी भोव गरजेचो। कुटुंब म्हणलें आमी पळयता देवातोन देवान कुटुंब रचलां। देवान मनशान एकसूर आसचें सारकें न्हय म्हूण सांगून देवान मनशाक पावती संगतीन फावो केला। आदामाक देवान रचलें, आदामाक रचून देवान एकसूर आसचें सारकें न्हय म्हणून देवान ताका फावती संगतीन फावो केले। एक देवान रचलें। आतां कुटुंब आमी पळयता देवातोन आराम जालें कुटुंब। देखून आज बागी म्हणलो वर्ड आमी पळयता। ह्या कुटुंबाक टायटल दिला बागी कुटुंबचो। बागी म्हळ्यार कोण बागी? बागी म्हणलो अर्थ कितें? बागी म्हणून सांगल्यार आशिर्वाद जोडलो। आशिर्वादाचें कुटुंब संतोशान मोगान समाधानान जियेतलें कुटुंब बागी कुटुंब। आज दुडो आसूंक बरो, कुटुंबांत दुडो आसूंक बरो, ग्रेस्काय आसूंक बरो, शिकाप आसूंक बरो, नांव आसूंक बरो। जर तर त्या कुटुंबांत मोग ना तर जाल्यार, जर तर त्या कुटुंबांत समाधान ना तर जाल्यार, त्या कुटुंबांत एक तर असो एकवट ना तर जाल्यार आमी पळयता ते कुटुंबांत बागी कुटुंब सांगूंक आमी जायना। आज जायती कुटुंबां स्ट्रगल जातात। जायती कुटुंबांत झगडे आमी पळयता। जायते कुटुंबांत आमी पळयता शांती ना, समाधान ना, मोग ना। कितली कुटुंबां विभाड जातात। कारण कितें? कुटुंब विभाड जाता आमी पळयता काजार जावन 1 वर्सांनी, 1 दिसांनी, 1 म्हयन्यांनी या 5 वर्सांनी कितली कुटुंबां विभाड जाल्यांत, कितली कुटुंबां देसवड जाल्यांत। तर देवाचें योजन कुटुंब देसवड जावचें देवाचें योजन न्हय, देवाचें प्लॅनी न्हय। देव कुटुंब म्हणटा। देव कुटुंब संतोशान आसा जे म्हूण देव आशेता कुटुंब। तर हांगासर आमी पळयता जर आज हे कार्यक्रम भोव गरजेचे कार्यक्रम हे आसरे टीव्ही मांडून हाडले एक कार्यक्रम बागी कुटुंब भोव गरजेचे। कित्याक म्हणजे ही सेवा भोव गरजेची आज लोकांक। कुटुंब बांदिजे देवाची आशा, कुटुंब फळां बरी जायजे, कुटुंब संतोशान समाधानांत जे म्हणले देवाची आशा। पूण हांगासर एक सवाल, कित्याक कुटुंबा मदें समाधान ना, घोव बायलां मदें अंडरस्टँडींग ना, एकवट ना, कारण कितें? तर कारण पळोवचें तर जाल्यार आमी पयलें कारण जुवांच्या 10व्या अध्यायांत 10वें उतार आमी पळयता। जेजू एक उतार सांगता, सोर सोर आयला सोरूंक, विभाड करूंक, नाश करूंक। तर सोर कितें करता? कोण सोर? सैतानाच्या विशयांत जेजू सांगता तो सोर म्हणटा। सैतान तो सोर म्हणटा। सोर तो सोरूंक येता, विभाड करता, नाश करता। तर आज कुटुंब देसवड करचें काम सैतानाचें जावन आसा। कुटुंब नाश करचें काम सैतानाचें। कुटुंबाची शांती, समाधान, भलायकी, एकवट सोरून ते कुटुंब देसवट करून ते कुटुंब वेगळें करचें
सैतानाचे काम आणि तो ताजे प्रयत्न कर नसता कुटुंबामध्ये. हय पूण जेजू ते उतरांनी सांगता हांव आयला तुमकां जिवीत दिवच्या पसतो आनी जिवीत उदार मापन हांव तुमकां दिता. उदार मापन म्हणटा आसतना जिवीत म्हणटा आसतना हें जिवीत कितें म्हूण सांगला उजवाड त्या घरांत उजवाड. जेजू म्हणटा हांव आयला उजवाड दिवचे पसतो म्हळ्यार तुज्या घरांत हांव कालोक हाडटा. सैतानान मांडून हाडलें ताजें प्लॅन ताजें योजन कितें काळोक सैतानान घाला त्या घरांत. कितें सैतानान त्या घरा भितर शिराप घाला कितें विबाड करूंक प्लॅन केला. जेजू म्हणटा तूं म्हाका पातये म्हजेर तूं भरोसो दवरो. हांव आयला तुका जिवीत दिवचें पसतो. हांव आयला तुका काळोखांतून भायर हाडचें पसतो. हांव आयला तुका संतोष दिवचें पसतो समाधान दिवचें पसतो आनी तुज्या घरांत उजवाड दिवचें पसतो. देखून आज हांव विक्षकांक सांगूंक अशें येता आज कुटुंब साबार कुटुंबां विबाड जाल्यांत कुटुंब विंगड जाल्यांत घोव बायलां विंगड जाल्यांत हाजे वरवीं भुरगीं आज स्ट्रगल जातात. कुटुंबा भितर समाधान भुरगीं स्ट्रगल जातात. घोव बायलां मदें समस्या झगडे आरंभ जावन हाजे वरवीं आमी पळयता आज कोण सफर जाता ती म्हूण सांगला भुरगीं सफर जातात. हाका कारण एकच आमी पळोवंक जाय कितें म्हणल्यार हाज्या फाटल्यान ह्या स्क्रिनाच्या फाटल्यान कोण काम करता खंयचे सकत आसा कुटुंब विबड करूंक सैतान. देखून जेजून सांगला सैतानाचे प्लॅन तुमी समजून घेवचे. सैतान ओडलो न्ही सैतानाचे प्लॅन तो मोस करता. आमी एदन तोटांत आमी पळयता न्ही एदन बागेंत सैतान आयलो ताणें एक वरताने मोडलो. आदामनी एवे मदें आलो एक वरताने मोडलो ताणें. देव ते आसलो तांचो एक वरताने पयस केलो. तांकां त्या एदन बागेंत ताणें भायर घालें. देवाचे विरोध पाता करूंक तांकां प्रेरेपण दिलें. देवान कितें फरमयलें गे देवान थंयसर 2 रूख दवरले. आमी पळयता उत्पत्ती ग्रंथान पयल्या अध्यायांत 12 उतार म्हणटा देवान तिसरे दिसा फळांचो रूख सगळो फळांचो विविध फळांचो रूख देवान थंय रचलो फळांचो. उपरांत देवान सांगलें ही रुखाची फळां तुमी टेस्ट तुमी खावेत तुमच्या खातीर हांवें ती रचल्यांत. पूण देवान 2 रूख दवरले थंय एक जिवीत असो रूख एक बरो आनी वायट असो समजून दिवचो रूख. जिवीत असो रूख एदेन तोट्याच्या मदेंत देवान दवरलो एक जिवीत असो रूख आनी पळयता वायट आनी बरो असो समजून असो रूख. तुमी त्या रुखाचें फळ खावं नजो म्हणलें तर जिवीत असो रूख थंयसर आमी पळयता जिवीत असो रूख जेजू क्रिस्त. हें रूख कितें दाखयता गे म्हूण सांगल्यार देवाची खुशी देव बिरेंत भक्तीपण देवाचें योजन देवाचें प्लॅन देवाची वाट वो रूख जिवीत असो रूख जेजू क्रिस्तांवान आसा. आनी वो रूख आमकां कितें समजून दिता गे म्हूण सांगल्यार देवाचें योजन देवाची खुशी देवाची प्लॅन देवाची वाट. आनीक रूख बरें आनी वायट असो आपणेच खुशी मुजित खुशी मुजित योजन मुजित प्लॅन देवाची खुशी करनासतना मुजित एक ओन मुजित योजना प्रकार हांवें जिवची. तो एक रूख सैतानाक आमी सारकें करीत तो रूख वायटाचें आमकां समजून दिता. तो रूख ते रुखाचें फळ केल्यार मनीस मरता म्हणलें देवान. तर सैतान काल करता गे म्हूण सांगल्यार थंयसर पळयता हांव पाड करचें कोणें सैतान आयला सोरूंक विबाड करूंक नाश करूंक. तर त्या रुखाचें फळ जेजून खायनाका म्हणलें तो आमकां कोणाक दाखयता म्हणल्यार तो रूख सैतानाक सैतानाचें योजन सैतानाचें प्लॅन दाखयता. हांगासर जिवीत असो रूख देवाचें प्लॅन देवाचें योजन देवाची खुशी आमकां दाखयता देवाची वाट आमकां दाखयता सत दाखयता उजवाड दाखयता वो रूख जिवीत असो रूख. आनीक वो रूख बरें आनी वायट असो सैतान असो. जर तर आमी त्या वाटेन गेल्यार तें फळ तूं केल्यार तूं मरताय म्हूण सांगलें देवान. मरता म्हणल्यार फिजिकल मरण न्हय आत्म्यांत तुका देवातान तुजो संबंध तोडटा संबंध देवातान तुजो पयस जाता. आनी केदाळ तांणी आविदेय जालें गे देवान सांगल्या त्या आज्ञाक देवान सांगलो उपदेशाक तांणी केदाळ आविदेय जालें गे आमी थंयसर पळयता मरण आयलें थंय. आनी ह्या मरणा वरवीं ते तितलें सोबीत गार्डन तितलें सोबीत घर एदन म्हणलें सोबीत ते तोट देवान तांकां गिफ्ट दिलें. देवान तांच्या खातीर निर्माण केलें देवान तांच्या खातीर देवान रचलें तें
यथेष्ट रुखांचे फुल फळां पुरा सोबीत रूख सोबीत फळां रुचीक फळां पूर देवान कवेत म्हळ्ळें पूण केदाळ त्या रुखाक देवान एक आज्ञा दिली की त्या रुखा सरशीन तुमी वचून उजो त्या रुखाचें फळ तुमी पळोवन उजो त्या रुखाचें फळ तुमी आपटोवन उजो त्या रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हणल्यार ताजो अर्थ ताजे लागीं वचनाकांत ते एट्रॅक्ट करता आपटी नाकांत कित्याक तुका टेम्प्ट करता तुका आनी चड आकर्शण दिता तर आज आमी पळयता हो रूख संवसार दाखयता आमकां संवसार दाखयता सैतानाचें योजन दाखयता प्लॅन दाखयता आमकां एट्रॅक्ट करता तो रूख ये म्हजे लागीं सोन आनी आमकां ही आशा जाता लागीं या म्हणून बघता पूण वचून लागीं आमी काल जाता म्हणून सांगल्यार देवाच्या प्लॅनांतल्यान आमी भायर येता देवाच्या मांडावळींत न्हू देवाच्या कुशेंत न्हू देवाच्या योजनेंतल्यान आमी भायर थंयसर आमी पळयता तितलें बरें कुटुंब तें आदाम आनी इवेचें थंयसर पताक आयलें ताजो रिजल्ट आमी पळयता आबेल आनी कायनाच्या लायफांत आमी पळयता रिजल्ट कितें थंय तांणी देवाच्या कुशेंत न्हू भायर आयले देवाच्या प्लॅनांतल्यान तांणी भायर आयले आनी पळयता तांचेच योजन सैतानान कितें तांकां फोटी शिकोवन दिलें की फटवयलें गे त्या फोटीक तांणी काल केलें विधेय जाली देवाक अविधेय जाली तांणी सैतानाक विधेय जाली आनी थंयसर आमी भायर गेलो देखून मेन रिजन आज विक्षकांक सांगता आज कित्याक कुटुंबां देसवाड जातात कित्याक कुटुंबांत शांती ना कित्याक कुटुंबांत समाधान ना म्हणल्यार एकच रिजन कितें म्हणून सांगल्यार सैतान कुटुंबा मदें काम करनासा तो सोरूंक आयला विबाड करूंक आयला नाश करूंक आयला देखून आज जे प्लॅन आमी समजून काडयो न्हू सैतानाचे प्लॅन आमी समजून काडयो न्हू आमकां ह्या संगती विशयांत देवाचे उतर आमकां विशेषून आमकां जाणवाय दिता हे कुटुंब कशें आसा जे कुटुंब कशें बांदीचे सांगिल्ल्या प्रमाणे ह्या सैताना आमी आतां पयस करचे कशें आमच्या जिवितांत सैतानाक पयस करचे तर जाल्यार आतां काळोख उजवाड येताना काळोख भायर येता थंयसर काळोख आसा थंयसर उजवाड केदाळ येता गे आतां हांगा काळोख आसा आमी स्विच ऑन करतना लायट ऑन जाता न्ही गे उजवाड येता आसतना काळोख पयस जाता तशें सैतानाक आमी आमच्या कुटुंबांतल्यान भायर घालचे तर जाल्यार जेजू क्रिस्ताक आमी स्विकार करचे जेजू संवसाराक उजवाड आतां स्विकार करचे म्हळ्यार कशें स्विकार करचे जेजूक स्विकार करचे कितें गे म्हूण सांगल्यार आमी पळयता पुस्तकांत पळयता आमी काल वंटांनी ताका जेजू म्हूण पातयेवचें न्हय वंटांनी जेजू म्हूण पातयेवचें न्हय ताका काळजांत स्थान दिची आतां ही जेजून सांगलें इस्रायल घरांक सांगलें ही पर्ज आपल्या वंटांनी म्हाका उलो करता मार्काच्या सुवार्तेंत 7व्या अध्यायान 6व्या उतरांत जेजू सांगता इस्रायल पर्जांक ही पर्ज आपल्या वंटांनी म्हाका उलो मारता पूण तांचे काळीज मस्त पयस म्हणजे तन पयस आसा कित्याक म्हूण सांगल्यार तुमी मनशाचे कायदे पाळटात तुमी संप्रदाय तुमी पाळटात मनशाचे रिती रिवाज तुमी पाळटात आनी मनशाच्यो रिती रिवाजो पाळचे खातीर तुमी देवाचे उपादेश तुमी मोडटात देवाचे उपादेश तुमी काल करतात पयस करतात देवाचे उपादेश तुमी निरर्थ करतात देखून आज सैतानाक आमच्या कुटुंबांत आमी भायर घालचे तर जाल्यार काळोखाची सकत भायर घालचे तर जाल्यार अंधकाराची सकत भायर घालचे तर जाल्यार शिरापातान भायर येचे तर जाल्यार ह्या पातकातान आज आमी भायर येचे तर जाल्यार जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयला देव मनीस जालो जेजू क्रिस्त कोण देव रचणार तो सगळी ही पृथ्वी त्याने रचल्या म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां कॉलेशन सांगता जो आमच्या पयल्या अध्यायान सांगता ताजे वरवीं सगळी रचना जाल्यात तो नासतना कसलीच रचना जावंक ना सगळें ताणें रचला तो देव आदी उतार आहलें उतार देवा सवय आसलें उतार देव जावन आसलो आनी देव मनीस जालो तिमोथीच्या पयले पत्र 3ऱ्या अध्यायान 15 उतारे म्हणटा सत कितें गे म्हूण सांगल्यार देव मनीस जालो ही बरी खबर कितें म्हूण सांगल्यार देव मनीस जालो सर्गीसो देव सर पदवीदार देव काकुळदार देव महिमेवंत देव देवदूत ताका सरपडून आराधन करनाले पवित्र पळय तोलो देव आमी पळयता मनीस जालो जेजू म्हणल्यार नांव सर्त कितें आपल्या परजेक पातकातावन सोडवून दिवचो इमॅन्युएल देव आमचे सांगता आसचो पातकातावन सुटका दिवचो आनी राखचो जेजू म्हणल्यार नांवाचो अर्थ बाचावी दिवचो सडवंदार बाचावी दिवचो देव जेजू म्हणल्यार नांवाचो अर्थ तर तो देव मनीस जाल्लो बरे खबर उद्देश कितें म्हूण सांगल्यार सगळ्या मनशा कुलाक पतकाच्या गुलामातावन भायर हाडच्या खातीर मनशाक काळोखातावन अंधकारातावन सुटका दिवच्या खातीर आनी मनशाक एक जिवी दिवचे देखून जेजू म्हणटा हांव आयलो जिवी दिवचे पसतो खंयचें जिवीत सासणीक जिवीत ह्या संवसाराचें जिवीत ह्या संवसाराचें जिवीत एक आसा
मनशाक एक 80 की 90 इयर्साचे एक अवकाश पुरो 70 80 90 पूण हे शाश्वत नाही हे एक दीस काल जाता एंड जाता हे लाईफ एंड जाता पूण अनेक जिवीत अशी जेजू उलयता ती सस्नीक जिवीत इटर्नल लाईफ म्हाका म्हणटा आमी इटर्नल सर्गींचे राज ते सर्ग देखून जेजू म्हणटा हांव आसल्या कडेन तुमी आसूंक जाय हांव वेता येवन तुमकां हांव आपोवन व्हरतलो खंय आपोवन व्हरता सर्गाक सर्गींच्या राजाक तर हांगा हो संवसारांत आमी पयणारे जावन आसा पेद्रोचे पयलें पत्र पयल्या अध्याय 17वें उतारी म्हणटा परके तुमी पयणारे तुमी ह्या गांवांत तर ह्या गांवांत आमी एक बागी कुटुंब जियेचे तर जाल्यार बागीपण आमी जियेत जाल्यार बायबल आमकां म्हणटा देव बेरेन तें तुमी जियेया भक्ती मनान तुमचें जिवीत मांडून हाडा देवाक तुमी पयलो स्थान दिया देवाचे उपदेश तुमी पाळा तुज्या देवाक तूं काळजांत ताजो मोग कर तुज्या आत्म्यान ताका ताजो मोग कर सगळ्या तुज्या सक्तेन ताजो मोग कर म्हूण सांगता तर आज आमच्या घरांत खरो देव जेजू क्रिस्त ताका आमच्या काळजांत आमी पयलो स्थान आमच्या घरांत पयलो स्थान ताका दिला तर जाल्यार जेजू क्रिस्ताक आमच्या काळजांत स्थान दिवन सो कितें गे म्हूण सांगल्यार ताजो मोग करचो कशें गे म्हूण सांगल्यार ताजे उपदेश पाळचे बायबल म्हणटा जर तर आमी देवाचो मोग करता म्हूण सांगल्यार ताजे उपदेश आमी पाळूंक आसात ताजे उतार आमी पाळूंक जाय जे कितें ताजे उतरान ताणें आमकां फरमायलां तें आमी करूंक जाय जे कितें ताणें करूंक नजो म्हूण सांगून आमकां फरमायलां तें आमी करूंक नजो देवाचो मोग करचें म्हळ्यार ताजे उतार आयकुनचें आतां रेस्पेक्ट म्हणटा आमी वडिलांक आमी रेस्पेक्ट दिता आवय बापायक आमी मान दिता कशें तांच्या उतराक आमी मान दिवचें तांच्या उतराक आमी काळते जावचें तशेंच देवान दिल्लो उपदेश हे देवाचे उतार आमकां गरजेन आमी ल्हानपणां आयकलां देवाचे उतार हे म्हूण सांगून न्ही आमी सांगचें आयकलां देवाचे उतार तर हे देवाचे उतार हे तर हे देवाचे उतर असो आमी मोग करूंक जायचे भागी कुटुंब जायचे तर जाल्यार देवाचे उतार तुमी म्हजें तें म्हजी उतरां तुमचें तें रावशा जाल्यार तुमी कितेंय मागा हांव तुमकां दितलो म्हणला तर एक घर आमी म्हणटा एक घर म्हणटना घराक फावंडेशन जायचें न्ही एक घराक बरें घर जाय स्ट्रॉंग घर जाय तर जाल्यार ताका बरें फावंडेशन जाय त्या फावंडेशनाच्या वयर तें घर रावता कितले माळे आमी घर बांदता गे म्हणलें त्या फावंडेशनाचेर आमी निर्धार करूं ओंदून आसा फावंडेशन गरजेचें 7 माळ्याची बिल्डींग घालची तर जाल्यार फावो तें ताका काल जायचे फावंडेशन जायचे तर एका घराक फावंडेशन कित्याक म्हूण सांगल्यार जेजून एक ओपारी म्हणलें माथेवान बरयल्या सुवार्थेन 7व्या अध्यायान जेजून एक ओपारी म्हणलें एकलो मनीस घर बांदता दोग मनीस घर बांदतात एकलो दोन मनशांनी घर बांदलें एक एड्डा मनशांनी घर बांदलें दोगी मनशांनी घर बांदलें दोगी मनशांनी घर बांदल्या उपरांत जेजू ओपारेन म्हणटा पावस आयलो वारें आयलें उदक आयलें पावस येवन वारें येवन त्या घराक मारता उदक येवन त्या घराक मारता पूण तातूंत रेवेंत एड्डा मनशान रेवेंत घर बांदलें दोन मनशान कडपाचेर घर बांदलें हांगा आमी पळयता पावस आयल्या उपरांत वारें आयल्या उपरांत वादळ आयल्या उपरांत रेवेर बांदलें घर कोसलालें म्हणटा पडलें तें पूण केदाळा बुनयादीचेर कडपाचेर बांदलें घर थंय शाश्वत रावलें वारें आयल्यार वादळ आयल्यार पावस आयल्यार तें घर रावलें तें पडोवंक ना कित्याक हांगासर जेजू म्हणटा 2 घरांच्या विशयान आमी पळयतना म्हणटा कडपार घर बांदलें कोणें कडपार घर बांदलें दोन मनशान तो देवाचे उतार आयकून ताज्या प्रकार तो सोडलो तो मनीस कडपार बांदल्या घराक सरको म्हूण सांगून आनी एड्डा मनीस आयकलो मात्र देवाचे उतर ताणें आयकलें मात्र पूण पाळोवंक ना देवाचे उतर ताणें मोग करूंक ना देवाचे उतरां आसूं ताणें विधेय करूं ना देवाच्या उतराक तो मनीस रेवेर बांदल्या घर कांय ताका ती फावंडेशन ना तर आज आमी म्हणटा एक बागीक कुटुंब आमी बांदीचे तर जाल्यार कशें एका ताका कडपाची गरज आसा गे त्या बिल्डिंगाक फावंडेशनाची गरज आसा गे तशेंच आमच्या कुटुंबाक एक फावंडेशन जाय आनी तें फावंडेशन जावन आसा जेजू क्रिस्त फावंडेशन मुल्या पात्र कोण जावन आसा जेजू क्रिस्त जर तर एका घरांत जेजू क्रिस्त आसा तर जाल्यार जेजू क्रिस्ताक आमी सोडून धर म्हूण सांगून आमी स्विकार करता तर जाल्यार जेजू क्रिस्ताक आमी मान दिता तर जाल्यार जेजू क्रिस्ताक आमी आराधन करता तर जाल्यार जेजू क्रिस्ताक आमी सतान आनी आत्म्यान आराधन करता तर जाल्यार त्या कुटुंबांत खंडी जावन समाधान कित्याक म्हळ्यार जेजून सांगलें न्ही गे हांव आयला समाधान दिवच्या खातीर जेजू क्रिस्ताचे आमी जल्म आमी पवित्र पुस्तकांत पळयता लोकाच्या 2ऱ्या अध्यायांत आमी पळयता जेन्ना जेजू क्रिस्त
या संवसाराक जल्मूंक आसा म्हणले खोबार आंज बडवे आनी दिता आसतना जेजू जल्मल्या वेळार कितें ताणें सांगलें सर्गार देवाक महिमा सर्गींच्या राजान जेजू क्रिस्त जल्मात सर्गींच्या राजान देवाक महिमा या संवसारांत मनशामध्ये समाधान मनशामध्ये समाधान तर जेजू क्रिस्त संवसाराक समाधान घरांत समाधान पयशे दिवन आमी समाधान येवंक जायना ग्रेस्काये वरवीं दुडवा वरवीं शिकपा वरवीं आमकां घरांत समाधान येवंक जायना तर एका घरांत बागी कुटुंब कोणी म्हळ्यार समाधान जी येतली देखून आमी पळयता आमी इसाया प्रवादीचे 32 चॅप्टरांत वर्स 18 सांगता म्हजी परजा शांतींत समाधानांत जी येतली म्हणून सोनो म्हजी परजा म्हणटा समाधानांत आनी शांतींत जी येतली म्हणटा तर आज संवसारांत आस्त बोधीक आसून ग्रेस्त गाय आसून दुडो आसून शिकाप आसून जर तर समाधान तर जाल्यार त्या घरान समाधान तर जाल्यार ते कुटुंबागी जावंक साध्य जेजू क्रिस्त ना त्या घरान त्या घरान जेजू क्रिस्त ना जर तर आज आमच्या घरांत जेजू क्रिस्त आसा तर जाल्यार ते कुटुंबागी कुटुंब कित्याक म्हणून सांगल्यार जेजू क्रिस्त आसचे मात्र न्ही त्या जेजू क्रिस्ताक आमी मोग करची काळ जाता जेजू क्रिस्त असो आमी खरो मोग करता तर जाल्यार तें घर बागे कुटुंब आशिर्वादाचें कुटुंब कित्याक म्हणून सांगल्यार आज आमी घरांतून भायर सरता आमी भायर येता आसतना आमी रस्त्यार आसता आसतना कोणाकी खंयच्या मनशाक जाल्यार ह्या संवसारान भद्रत तेन्ना हांव फाटीं घरा येता म्हणून तर आज सोडवून जाल्यार जेजू क्रिस्त आमच्या घरांत आसा तर जाल्यार त्या जेजू क्रिस्त थंय आमी जियेता तर जाल्यार आमी ताजे सांगात वयता आसतना आमी शाश्वीत जावन शाबी जावन फाटीं घरा येता आमी आमकां भद्रता आसा कित्याक तो आमचो राखणदार तो आमचो सडवणदार तो आमकां राखता अवघडांत तो आमकां राखता पिडा आयल्या वेळार आज आमी पळयता कुटुंबां पाड जातात सबारपटे कितें पिड्या येताना आमी काल जाता नश्ट जाता आमकां पयशे उगडयता आमी पवित्र पुस्तकांत एकली स्त्री आसली रक्ताचे पिडेन त्यो रक्ताचे पिडेन ते कश्ट जाताली तिजेर पयशे आसले सबार वय जांगडे गेली ती वय जांगडे वचून तिका भलायकी मेळना पूण केन्ना तिणें जेजू क्रिस्ता भशेन आयकलें आनी जेजू क्रिस्त आसल्या जाग्याक ती गेली आनी जेजू क्रिस्ताक तिणें आपडलें गे बावडतांत तक्षण तिजी पिडा गूण जाली आज कुटुंबी बड जावंक आनीक एक कारण पळयता आमी पिडे वरवीं आमी पळयता शिरापा वरवीं आज कुटुंबां स्ट्रगल जातात दुडू विबाड जाता तेन्ना काळ जाता समाधान आसना घरांत झगडे स्टार्ट जाता पिडे वरवीं तांच्या घरांत समाधान ना सूख ना अशें कुटुंबां स्ट्रगल जातात स्ट्रगल जावन काल जाता पळयता कुटुंबां विबाड जातात कुटुंबां पाड जातात कुटुंबा मदें नश्ट बेजाराय कंत आमी पळयता तर जेजू आसा तर जाल्यार जेजू भलायकेचो देव राखोवन जर आमकां राखता भायर भितर वेतना तो आमकां राखता सांबाळटा अवघडांतून आमकां राखता पिडे शिडेतून तो आमकां राखता समाधान दिता देखून जेजून म्हणलें संवसार दिनातलो शांती हांव म्हजी शांती समाधान हांव तुमकां दितलो संवसारांत आसचें समाधान न्ही संवसाराचें समाधान आज आमी पळयता टेम्पररी न्ही गे टेम्पररी मनीस पळय समाधाना खातीर पियेता पिवन परतून काल जाता तो येवन झगडे करता आनीक एक कुटुंबा मदें विबाड येता देसवाट येता पूण आज आमकां जेजून एक बरें जिवीत दिलां संतोशाचें जिवीत समाधानाचें जिवीत देखून जेजू सांगता हांव आयला तुमकां जिवीत दिवचें पसोतो आज हांव आसरे टीव्हीच्या बागी कुटुंब विक्षकांक हांव सांगूंक आशेता देवाचो सेवक जावन म्हजी एक नम्रतेची एक रिक्वेस्ट आनी विनंती कितें म्हणून सांगल्यार जर तर आज तुमच्या घरांत जेजूक तुमी स्विकार करूंक ना तर जाल्यार येदोल पर्यंत आज तुमकां एक अवकाश जेजू क्रिस्त सर्ग आनी संवसार असलो देव जावन आसा जेजू क्रिस्त मनशाक बाचेव दिवचे पसोतो ह्या संवसाराक आयला जेजू क्रिस्त मनशाक पातकातावन शिरापातावन सोडवून दिवचे पसोत आयला पिडे शिडे तावन सुडका दिवचे पसोत आयला देखून तो देव मनीस जावन आयलो उद्देश कितें म्हणून सांगल्यार तुका तुज्या घराक बाचेव दिवचे पसोतो तुज्या घराक भद्रते दिवचे पसोतो तुमच्या घरांत गोव बायलां मदें मोग शांती समाधान एकवट दिवचे पसोतो जेजू ह्या संवसाराक आयला देखून आज तुमकां एक बरें खबर बागे कुटुंब तुमकां बांदून हाडूंक हांगासर असो एक अवकाश जेजू क्रिस्ताक स्विकार करा जेजू क्रिस्ताक तुमी स्विकार करा जेजू क्रिस्ताक तुमच्या घरांत स्वागत करा जेजू क्रिस्ताक तुमच्या घरा आपण दिया आनी त्या जेजू क्रिस्ताक तुमच्या घरांत तुमी सन्मान करा
ताका आराधन करा ताजी स्तुती करा कित्याक म्हणून सांगला जेजून आमकां एक भरवसो दिला तुमी म्हज्या नांवान कितेंय मागल्यार हांव तुमकां दिता म्हणून सांगला म्हज्या नांवान तुमी कितेंय मागल्यार हांव तुमकां दितलो म्हणला देखून आज तुमकां एक हांव सांगूंक आशेता जेजू क्रिस्त जर तर आमच्या घरांत आसा तर जाल्यार हें कुटुंब न्ही जाय की बागी कुटुंब जावन आसा मोगाच्या आसरेटीच्या विशयाकडं आज आमच्या पास्टर आयवन मोंतेरो मस्तू विशय बागी कुटुंबात तुमकां समजून दिला ह्या बागी कुटुंब जाय जाल्यार स्वामी जेजू क्रिस्त स्वंत रक्षक म्हणून स्वामी जेजू क्रिस्त आज तुम्ही स्वीकार केले जाल्यार त्या घरांत समाधान आसता आनी जिवीत आसता आनी ते एका घरांत कशें फावंडेशन आसल्या प्रमाणे कशें घराचें फावंडेशन जेजू क्रिस्त आसल्यार मात्र जेजू क्रिस्ता मात्र देव म्हणून वळखून काडून त्या घरांत एक बागी कुटुंब जावन समाधानाचें कुटुंब जावन मुखार वचून सेलो जाता म्हणून आमकां जायती समजून दिल्या आज मोगाच्या आयवन पास्टर ह्या समाधान नातलें कुटुंब आसा मस्तू कुटुंबां आसात विभाड जाली ह्या कुटुंबा खातीर आमी ह्या वेलगडये मागणें करया बागी कुटुंब जावच्या खातीर पास्टर तुमी मागणें करा ह्या कुटुंबाक सर्गींच्या मोगळा बापा जेजूच्या नांवान ह्या कार्यक्रम वीक्षण करतल्या हरेकां खातीर हांव मागतां कुटुंबाचेर तुजी शांती मागता समाधान मागता संतोष मागता प्रोटेक्शन मागता कुटुंब तूं बांद म्हूण मागता कुटुंबांत तूं सोडवंदर जावन सोडवण दी म्हूण मागता सोम्या कुटुंबांत हरेका सैतानान गेल्या बंद पसतावन तांकां सुटका दी काळो कोतावन भायर हाड आनी तुजो उजवाड दी तुजी शांती समाधान बरी भलायकी तांकां दिवन कुटुंब तूं बांद म्हूण मागता जेजूचे नांवें आमेन मोगाच्या आयवन पास्टर तुमकां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान वंदन करता थँक्यू मोगाच्या आसरा टीव्हीच्या विशयाकडं आनी मुखल्या एपिसोडान तुमी राखून रावा तुमकां सगळ्यांक आमी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान स्वागत करता